Welcome back to Ingoa News. A drinking water pipeline has reportedly broken at Goggle Housing Board, disrupting supply to residents. Locals raise concern over delays in repair due to lack of necessary machinery and urge authorities to arrange equipment and restore the water supply at the earliest. नमस्कार, म्हजें नांव सूरज पवार. हांव गोंगळान रावपी. एक्चुली सकाळी एक 9:30-10 वरांचेर म्हाका एक कॉल आयलो आनी म्हाका म्हणपा लागले की हांगा आमचे जुडिओ शोरूम आसा तुमकां दिसता ते, सो थंय पायप फुटला म्हणून. आनी हांव ताबडतोब म्हजें काम सोडून हांव म्हणल्यार हांगा आयलो. जाल्यार पळयत जाल्यार हांगा भरपूर उदक वेस्ट जातालें. आनी दुसरें म्हणल्यार पायप फुटपाचो कारण म्हणल्यार हांगच्यान सामकी चड हेवी व्हेहिकल्स जी आसा हांगच्यान पास जाता. कोणा खबर तेका लागूनय फुटपाक शकता. सो हांवें ताबडतोब इंजिनियराक कॉन्टेक्ट केलो आनी इंजिनियरान म्हाका लेबर धाडून म्हाका हें काम आतां सुरवात केल्ली आसा. सो आतां खबर ना हें कितले वेळ म्हळ्यार जातलें, कित्याक तेंचो आतां मदीं पावसूय पडटा आनी मेन म्हणल्यार तांचो ब्रेकरूय मदीं म्हणल्यार पिड्यार जाल्लो. सो आतां तो नवो ब्रेकर हाडपाक गेला. सो आतां तें काम परत आतां खबर ना. आतां सगळे कडेन सप्लाय बंद आहा. ही जी पायपलायन जी आसा ही सगळी मेन सप्लाय ही फातोर्डा मडगांव जी सांग्या वयल्यान जें उदक येता ती ह्याच सप्लाय वयल्यान येता आनी हो मेजर सप्लाय. हो कसो फुटला तो आमकां खबर ना, बट आतां हेजें काम चालू आसा. सो हांव लोकां कडेन मागता हांगच्यान जे येता वता ते लोक जे आम पळयता की हांगा ट्राफिकूय चड जाता म्हणल्यार सानवेळार बी, लोकांनी मातशें स्लो चलयचें हांगा, कित्याक हांगा काम चालू आहा आनी हो पायप मातसो व्हडलो.